पडला तशेंच मंगळसूत्र म्हणा सोनसाखळी सगळे कडेन चोरी वाडत आसा. इवन काल हांगा तुमचे शेट्ये वाड्यार थंय बी बुरखाधारी महिला बी येयल्यो रातच्यो कॅमेरांनी दिसला. खंय एक्शन खंय जायना अशें दिसता. कितें म्हणटा एक्शन म्हटल्यार पयलेच स्वातेन हांव म्हापसा पुलिसाचें अभिनंदन करूंक सोदता. कारण 24 वरां भितर तेंच्यांनी ती बाजाराची गोल्ड स्नॅचिंग केस आसा बद्दल तेंच्यांनी ती रिकवरी काडली आनी ती केस तेंच्यांनी जे चोर आसले तांकां धरून तेंच्यांनी 24 वरां भितर परत हाडलेले आसा म्हापशा भितर. हांव पयले स्वातेन म्हापसा पुलिसान PSI आख्खे स्टाफ जे आहा सगळ्यांचे पयलीं हांव अभिनंदन करूंक सोदता. जशें आमची मिटींग जाल्लेली आसा PI कडेन बाकीच्या स्टाफा कडेन की जाता तितली ती पेट्रोलिंग वाडोवची आनी एक खंय तरी एक्शन जाता म्हणून एक सिरियसनेस तयार करचे सो दॅट वी कॅन एन्श्योर दॅट लोकां मदीं एक भंय आसता म्हणून. खंय तरी म्हाका दिसता की कायदो खंय तरी लोक नाल्यार चोर जावं कोणूय आसूं खंय तरी मातशें लायटली घेता अशें म्हाका दिसता. आनी जशें आमी स्ट्रिक्ट इम्प्लिमेंटेशन ऑफ रुल्स आनी खंय तरी कोण पळयता म्हणून जर आमकां कळपाक आयल्यार तितून आमी सांगूंक शकता की हे चोरयो ज्यो आसा त्यो कमी जावंक शकता. थ्रू म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील थ्रू आमचे CSR आमी एक मागणी केलेली आसा फॉर सर्वेलन्स ओवर एंटायर सिटी ऑफ म्हापसा. तेजे बद्दल म्हाका दिसता एक 3-4 म्हयन्या भितर तें काम सुरू जावंक शकता. तितूनय खंय तरी एक मॉनिटरींग सिस्टम जशें पणजे शहरान आसा स्मार्ट सिटी भितर तशें एक म्हापशान जावचें अशें म्हाजें एक सपन आसा. सर फाटल्या काही दिसा पयलीं जेन्ना जे CCTV कॅमेरा म्हापसा मार्केटान घातलेले ते वर्क करिना आनी आतां जे शॉपांचेर जे आसा पळय त्याच्या आदाराचेरच धरप जाता. कितें आसा प्रत्येक शॉपान CCTV आसल्यार खंय तरी आमकां एक आदार जाता. म्हाजें दुकान आसा म्हापशा भितर आनी आमचे कडेन CCTV आसा आनी आमी 2-3 केसी रिपोर्ट केल्ले तेन्ना आमचे CCTV थ्रू खंय तरी एक रिलीफ गावलेले आसा. तशे मेन एंट्री पॉयंट्स एक्झिट पॉयंट जे आसा थंयसर आमी जर इनिशियली जर आमी कॅमेरा बसयले खंय तरी एक फायदो जातालो. कितें प्रॉब्लम आसा CCTV घालपाक घालचे असो प्रश्न येना पूण ते चलोवपा खातीर ते मेंटेन करपा खातीर आनी ते सांबाळपा खातीर विशय तो येता. CCTV जाय जाल्यार आमी रोखडेंच घालूंक शकता पूण तो फुडलो प्रोसेस जो आसा ते कोणें करचें कशें करचें खंय तरी एक कंट्रोल रूम आसचो आनी तितून स्टाफ डिप्लॉय करपाचें मॉनिटर करपा खातीर तितून व्हडलो एक विशय सरता की हे कशें चलोवपाचें फुडें आनी कोणें मेंटेन करचें आनी तें कशें चलोवचें. सो तितून पुलिसान सांगलेलें आसा की आमी तयार आसा करपाक पूण जशें आमी फाल्यां CCTV घातले ती सगळे पॅरामिटर्स जे आसा ते पळोवनूच आमकां फुडें चलोवचें पडटा. सर वाडते क्रायम वाडते चोरयो पळोवन तुमकां कितें दिसता की पुलीस पेट्रोलिंग वाडोवपाची गरज आसा वा त्याच प्रमाणे पुलिसांचो जो पावर मेन फोर्स आसा पळय तो वाडोवपाची गरज आसा सद्या? मेन फोर्स आतां हालींच रिक्रुटमेंट जाल्लेलें आसा तितून स्टाफूय पावयल्लो आसा आमकां. PSIs जे आसले ते पावलेले आसा. सो खंय तरी आमकां एक प्रत्येक पुलीस स्टेशनाचेर दिसपाक येता की पुलीस काम करता म्हणून कारण तेंचे कडेन आतां एडिक्वेट स्टाफ जावन आसा. सो पुलीस स्टेशना भितर सरल्यार थंय स्टाफ दिसता. सो भायर भोंवल्यार ते पेट्रोलिंग गाडयो दिसता ट्रॅफिकाचे स्टाफ दिसता. सो अशें कळपाक येता की खंय तरी एक स्टाफा बद्दल खंय तरी होम डिपार्टमेंटाक खंय तरी एक रिलीफ जावन आसा. पूण कितें आसा प्रत्येक दिसता प्रत्येक मंथ एंडाक कितले तरी कॉन्स्टेबल आनी इतले तरी स्टाफ रिटायर जाता. सो सरकारान फुडले स्टेप्स कितें ते म्हाकाय खबर ना एक्झॅक्टली की कितले वेकन्सीज जाल्लेले आसा फाटल्या 2 वर्सां भितर कारण हे रिक्रुटमेंट जाल्लेले आसा ते 2021 जाल्लेले आसा. आतां ऑलमोस्ट आमी 2025 पावलेले आसा. सो ऑलमोस्ट 3 वर्सां जालेली आसा विथ रिगार्ड्स टू द रिक्रुटमेंट आनी ती जशें आमी फुडें वयता ते स्टाफ खंय ना खंय रिटायर जावन खंय ना खंय वेकन्सी तयार जातले. सो विथ रिगार्ड्स टू स्टाफ सरकारान ती प्रोसेस चालूच दवरचें अशें म्हाजें मागणें आसा. कारण पुलिसान जर काम करपाक जाय जाल्यार खंय तरी तांकां मॅन पावर जाय पडटलें. आमकां खबर आसा की शहरान पॉप्युलेशन वाडलेलें आसा कमर्शियल एक्टिविटी वाडलेली आसा खूब तरेचे काम वाडलेलें आसा. सो खंय ना खंय स्टाफूय ते आदले सँक्शन स्ट्रेंथा प्रमाणे आमी वचपाक पावचे ना अशें म्हाका दिसता. सर 2 वर्सां पयलीं जो काणकोण इश्यू जालो ताका लागून म्हापशान मोठ्या प्रमाणात मुस्लीम पुलीस स्टेशनाचेर येयले हजारो संख्येन म्हणटा कसोय आरोप जाता लोकां मदीं चर्चेक विशय आसा की
हे सगळे मुस्लीम जे आसा तांकां खंय तरी म्हापशाच्या आमदार प्रोटेक्शन दितात तेंच्यांनी तांकां हांगा घाल्ले प्रतिक्रिया आसा. प्रोटेक्शन म्हटल्यार सी वी आर ऑल सिटिजन्स ऑफ इंडिया. आमी ह्या भारत देशाचे सगळे जाण नागरीक आसा, खंयच्या धर्माचे जावं ना खंयच्या जातीचे जावं. वी ऑल हॅव आवर रायट्स टू voice our opinions or our unhappiness or grievances. म्हाका दिसता खंय ना खंय तेंच्यांनी जंय इश्यू जाला थंय तेंच्यांनी वचोंक जाय, बट कांय कारणाक ते म्हापशा भितर जाले. हांव इतलेंच विनंती करता प्रत्येक ग्रुपाक खंयच्या धर्माचे जावं, फुडें आनी दुसरे येवंक शकता नाल्यार जातीचे जावंक शकता. हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की आमी सगळे भारत देशाचे नागरीक लोक जावन आसा. आमी सगळ्यांक आमचे इक्वल रायट्स जावन आसा. सगळे आमी त्याच गरजेक आमी काम करूंक सोदता. वी आर ऑल वर्किंग फॉर आर डेली ब्रेड. सगळ्यां कडेन फॅमिली आसा, सगळ्यां कडेन कामां आसता. सगळे जर आमी बरे भाशेन एकवटान बरे भशेन रावले, म्हाका दिसता हे होले इश्यूज वयर सरचे ना. आनी इतलीं वर्सां आमी आतां म्हाका जाल्यार 35 वर्सां आमी असले मुवमेंट्स अशे पयलीं दिसनासले. खंय ना खंय आमी विचार करूंक जाय की बाबा हे कित्याक जावचें कित्याक जावचें न्हू. आनी त्या बेसीचेर आमी विचार करता. असलें एज्युकेशन करचे पयलीं एक विचार करूंक जाय की आमी बाबा कित्याक लागून करता आनी विशय कितें आहा. कितें जाता थंय त्या वेळार लोक पावता आनी तो विशय बल्कच जाता. तो मेन विशय तो आहा तो कोणाक खबर आसा. सो अल्टिमेटली वी आर इन अ very beautiful state of Goa. We live in peace and harmony in this beautiful state of Goa. हांव विनंती करता प्रत्येक गोंयकारा कडेन की बरे भशेन आमी रावया, बरे भशेन आमचे धर्म जे आसा ते आमी प्रॅक्टीस करचे. एकामेकांक जशें आमी चवथीक गणपतीक आमी आमच्या हिंदू भावागेर वयता, क्रिसमसाक आमी आमच्या क्रिस्तांव भावा कडेन वयता आनी ईदाक आमी आमच्या मुस्लीम भावागेर वयता. जशें आमी फाटलीं 60 वर्सां आमी करीत आयलेले आसा ते तशेंच दवरचे. लेट अस प्रिजर्व द कम्युनल हार्मनी ऑफ गोवा. आख्खे भारत देशाचे लोक गोंया भितर येवंक शकता टू लिव इन गोवा बिकॉज दे वॉन्ट टू लिव इन पीस. जर आमी एक अनस्टेबल एनवायरमेंट जर आमी क्रिएट केलें तर खंय तरी आमकां आमचें इकॉनॉमीक खंय तरी नुकसान जाता. हें म्हजें रिक्वेस्ट आसा. हांव मागता प्रत्येक गोंयकारा कडेन लेट अस ऑल लिव इन पीस एंड हार्मनी इन दीस ब्युटिफूल स्टेट. सर कोंकणी ग्लोबल फोरम तुमकां मेळपाचें बीन आसा, तुजें कितें आहा? म्हाजे कडेन आयज मेरेन कोण येवंक ना. ते आयलो प्रणाम तेजे बद्दल आसा. सर शेवटचो प्रश्न, जशें आतां प्रोग्राम चालू जाल्लो पळय, प्रोग्रामांत एक विशय येयलो गार्बेजीचो, स्वच्छता साफ सफाई मोहीम करपाच्या खातीर. तुमकां कितें दिसता की म्हापसा तुमच्या वाठारान गार्बेजीचें कलेक्शन रिसर प्रमाणे जाता? कित्याक जे स्पॉट्स ब्लॅक स्पॉट जाले ते ग्रीन केले आनी अशे कितले स्पॉट्स आयडेंटिफाय करपाची गरज आसा सद्या? पळय, ब्लॅक स्पॉट्स ग्रीन करपाक चड टायम लागना. एका दिसा भितर आमी करूंक शकता. पूण ते ब्लॅक स्पॉट्स ग्रीन स्पॉट्स केल्या उपरांत ग्रीन स्पॉट्स दवरपा कारणाक ती चड डिफिकल्टी जावन आसा. सो मेंटेनन्स ऑफ क्लेनलिनस इज व्हेरी डिफिकल्ट. आमी सिस्टम घालूंक शकता पूण ते चलोवपा खातीर सगळ्यांचो आदार जाय पडटलो. फक्त हांव आमदार म्हणून करूंक शकना, ना नगरपालिका करूंक शकना, चेअरपर्सन वायस चेअरपर्सन कावन्सिलर करूंक शकना. जबाबदारी कचरो जो आसा तो स्वताचो मनशाचो कचरो जावन आसा. तो वाऱ्या वयलो कचरो न्हू. कोण उडयता कचरो? मनीस उडयता कचरो. खंय ना खंय एक जबाबदारी आसूंक जाय की बाबा कचरो उडयतना आमी प्रत्येक घरान डोर टू डोर कलेक्शन जाता आनी डोर टू डोर कलेक्शन एनहेन्स करपा खातीर खंय तरी 15 दिसां ना 10 दिसां भितर म्युन्सिपालिटी कितें तरी डिसिजन घेवपाचें आसा. आमच्या ऑनरेबल चेअरपर्सन तेंच्यांनी सांगलेलें आसा की कितें बरें जावपाचें आसा. सो हांव कॉन्फिडंट आसा की म्युन्सिपालिटीची सिस्टम थारायता खंय ना खंय एक म्हापशेकारांक रिलीफ जातलें. पूण हे चडशे गार्बेज डंपींग जाता ते खंय ना खंय भायले लोक म्हणजे म्हापसा शहरा भायले लोक येतात आनी बॉर्डरीचेर गार्बेज डंपींग करता. कित्याक त्या विलेज पंचायता भितर काही कारणाक गार्बेज डंपींग सिस्टम आसची ना जाल्यार खंय ना खंय थंय मेन कलेक्शन सेंटरांसून एक खंय तरी पयस आसूंक शकता. त्या कारणाक चड डंपींग जावंक शकता. आसगांव प्लेटोचेर जावनी नाल्यार काणका म्हापसा वेल्ला काणका त्या बॉर्डरीचेर जावनी नाल्यार कोलवाले म्हापसा बॉर्डर जावनी, थिवी म्हापसा बॉर्डर जावनी, म्हापसा गिरी बॉर्डर जावनी खंय ना खंय आमकां दिसता की बॉर्डरीचेर चड कचरो डंपींग जाता. सो तेजेर आमी लक्ष म्हणून घालतले पण खंय ना खंय हें बंद जावंक जाय.
कसले तरी सिस्टम घालचे पडटले, पूण हांव मुद्दम सांगूंक सोदता की जबाबदारी सगळ्यांची जावन आसा. सर आमी जर आमचे शहर साफ दवरूंक सोदिना जाल्यार आमी कांय एफर्ट्स घालचे ना जाल्यार खंय ना खंय आमकां त्रास जातले. आमचे म्युनिसिपल स्टाफ आसा दिसाक 2दा KTC बस स्टँडाचेर कचरो उखलता, पूण थंय परत सांजच्या वेळार गेल्यार थंय तुमी प्रेस मिडिया जावन आसा थंय तुमी सुद्दां मॉनिटर करपाक गेल्यार तुमकां दिसतलें की बाय इवनिंग परत थंय कचरो उडयता. कोण उडयता, कित्याक उडयता? वेदर इट इज कमर्शियल वेस्ट नाव इट इज डोमेस्टीक वेस्ट. तितून म्हाका दिसता फास्ट फुडाचे जायते आयटम्सूय उडयता. म्हापसा फीश मार्केटा कडेन गेल्यार थंय मीट वेस्ट जावं, नुस्त्याची वेस्ट जावं, चिकनाची वेस्ट जावं थंय उडयलेले आसता. सो आमी कलेक्शन करता, पूण खंय ना खंय भायले एलिमेंट्स जे आसता ते खंय रातचे येवन उडयता, सकाळचे फादोडचे वेळार हाडून उडयता. हे खंय तरी बंद जावंक जाय. हांव मागता प्रत्येक सगळे सिटीजन कडेन की कचरो जो आसा ते सगळ्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी जावन आसा. एक फुडले 10 दिसां भितर एक सिस्टम तयार जावपाची आसा. ते जाले उपरांत आमी परत प्रेसा कडेन उलयतले आनी आमी प्रत्येक म्हापशेकारा कडेन आमी तुमचे कडल्यान प्रेसा कडल्यान आमी रिक्वेस्ट करतले की लेट अस मॅनेज आवर गार्बेज. आनी हे 2 ऑक्टोबर म्हणून ह्याच दिसा आमी साफ सफाई करचे न्हू जाल्यार 2 ऑक्टोबर जाता म्हणून 15 दीस पयलीं अशें साफ सफाई दवरचें न्हू, पूण वर्सभर साफ सफाई दवरचें आनी आमच्या म्हापशा नितळ दवरचें आनी गोंय नितळ दवरचें. कारण आमी एक ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन जावन आसा आनी ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन जावच्या कारणान खंय ना खंय लोक जे येता, आमच्या भारत देशाचे लोक येता ना विदेशचे लोक येता, आमच्या सोबीत गोंय पळोवपा खातीर लोक येता, हो कचरो पळोवपा खातीर कोण येना. सो आमची जबाबदारी आसा की गोंय आमचें साफ दवरचें आनी सुंदर दवरचें सो दॅट आवर ट्युरिजम कंटिन्यूज टू फ्लरिश. थँक्यू. येस सर.